हांव धन्यवाद दिता कित्याक एकूच मिडिया जी मिडियम आसा आमकां हे आमचो जो कॉमन लोकांचो वॉयस जो आसा पळय तो रीच आउट जाता आनी आयज हांव खऱ्यांनीच गोंयचे मिडियांक थँक्यू म्हणटा कित्याक आयज एक फरक आसा गोंयचो मिडिया आनी मणिपूर मिडिया. ह्या मणिपुरान जे कितें घडटा पळय ते लोकां मेरेन पावयना. सगळे नेट बंद सगळें बंद केल्लें आसा मिडिया बंद सगळें बंद. सो आज आमी गोंयकार म्हणून मणिपूर जे कितें घडटा आनी जे दोन बायलांचेर जे अत्याचार जाल्ले आसात तांकां भायर काडून नेकेड करून तांकां जे कितें इन्सिडंट जाल्लो आसा व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो आसा ह्याच्या बाबतीत आमी निशेध करपाक लागून आयिल्ले आसा. आनी दुसरे सरकाराक एक रिक्वेस्ट न्ही सरकाराक एक वॉर्निंग दिवपाक लागून आयिल्ले आसात की जे कितें तुमी घडयता आयज हे घडपाक जायना. आनी हांव मागता की प्रत्येक आयज जरी सुद्दां आमचे ST भावांनी मुखार सरून एक इमिजिएट बेसीस जे कॉल आउट केल्लो आसा अशें फुडें प्रोटेस्ट जायत रावतले. पूण बाकीचे एक्टिविस्ट एनवायरमेंटलिस्ट आनी सगळे जे आहा पळय तांच्यांनी रिस्पेक्ट दिवन आयज हांगासर आयिल्ले आसा. सो हांव मागता प्रत्येक मनशान आपलें नांव सांगचें आनी आपले मनान जे कितें आसा आयज ओपनली उलयचें सरकाराक भिना आसतना. आयज ह्या पवित्र भुमीर आमचे जो आझाद मैदान आसा हांगा आमी सगळीं एकठांय जाल्ली आसा. आमचे मायनॉरिटीचे लिडर आसा STचे लिडर आसा एनवायरमेंटलिस्ट आसा NGO आसा. वी ऑल कम टू कंडेम द हॉरिफिक इन्सिडंट विच टूक प्लेस 2 days back in Manipur. My heart cries. I am heartbroken. I am wearing black to condemn what has happened. I am a proud Christian. I am a proud Catholic. I am a proud woman. I am a proud Indian. But my heart cries with the horrific incident which has taken place. It's such heartbreaking. The video which went viral, the news which went on the social media, 2 ladies were paraded naked, one in the early 20s, other one in the 40s. तांकां बायलेचे आबरू म्हणटा ती उरुना, बायलेचे आबरू दवरुना. This is sent shockers and a very bad sign to the entire world that India is put to shame. 2 जाण बायलांक न्ही तांकां नागडे परेडूच करूना हे मोपान भोंवले तांकां नागडे आनी तांचेर गँग रेपूय केली एकल्याचेर. वायट दिसता कित्याक खंय आयकपाक येता त्या भाशेन पुलीस खंय त्या एक विक्टिमान सांगला पुलिसान खंय ताका सरेंडर केलें मोपा कडेन. आयज नदर मारात मातशें हांगा आझाद मैदानाचेर 2 बसी भरून पुलिसांक हाडून दवरिल्ले आसा. पुलिसांक ती थंय उबी दवरिल्ली आसा. बायल्यो पुलीस दादले पुलीस पेट्रोलिंग करपाक आमी आमचे कितले लोक आसा 25 जाणां आसा. आमी पीसफुली आयिल्ले आसा. आमी नारळ घालूं ना गाडयो मारना कांय ना. पूण दुखता अरे ती ट्रायब जी आसा जावं ती कुकी आनी जावं ती मिती अरे दे वर ऑलवेज इन पीस लविंग बरी एकठांय रावताली बरी आशिल्ले विथ हार्मनी. आयज कित्याक हे कोणें इन्स्टिगेट केल्ले आसा. We understand this is something called ethnic cleansing which is going on. अरे मायनॉरिटीज आन तुमकां सपोर्ट केल्लो मणिपुरा तुवें आड्डें धाडायलें मरे मोदीन आनी सभाशकी दिल्ली की आमचे बरोबर मायनॉरिटी रावले म्हणून. पूण आयज आमच्या मायनॉरिटीचे इगोज्यो तुमी डेमोलिश करतात. आयज तुमी आमच्या मायनॉरिटी स्कुलां थंय डेमोलिश करपाक लागल्यात. आयज तुमी भुरग्यांक अनाथ करपाक लागल्यात. आयज बायलेचे आबरू काडून बायलेक रेप करपाक लागल्यात. आनी खंय आसा हो प्रधानमंत्री मोदी खंय आसा. ते दिसे 2 बायलांचेर नागडे परेड करून तांकां मणिपुरांत आख्खे भोंवयल्यांनी रेप केलें आनी मोदी येता आनी एक स्टेटमेंट काडटा आनी वयता. होम मिनिस्टर अमित शाह अरे होम मिनिस्ट्री लाय मरे तुजी घाल मरे आख्खे मिलिटरी ट्रूप घाल मरे पुलिसांक न्ही घाल मरे. आमकां खरेंच दिसता की खंय तरी प्रेसिडेंट्स रूल लावपाक जाय. प्रेसिडेंट रूल शूड बी इम्पोज्ड आनी काडपाक जाय सगल्यांक. आयज सगळी नाटकां चालू आसा. आयज असेंब्ली चालू आसा आमच्या गोंयांत असेंब्ली चालू आसा. वायट दिसता त्या दिसा हे हॉरिफिक इन्सिडंट जालो नेक्स्ट डे तोंड घेवन थंय असेंब्लीत बसून आपले असेंब्ली चालू केल्ली आसा. 2 जाण आपाच्या आमदारांक न्ही भायर येवपाक पडलें तांकां सांगपाक स्टेटमेंट काड. रमेश तावडकर स्पीकर रेडी नाशिल्लो. मागीर CMाक लज जाली आनी CMान 0 हाटल्यान घेतलें. अरे आयज खंय थंय लोकांक न्ही जेवण खाण दिकून वचपाक अलावड ना. तो राहुल गांधी देखून खंयचोय जावं ते दिस इज नॉट अबाउट पॉलिटिक्स बट ह्युमॅनिटरी ग्राउंड्स ही वॉन्टेड टू गो दॅट ही वॉज नॉट अलाउड. लास्ट इयर टू टेक अ हेलिकॉप्टर एंड गो. वी आर नॉट अलाउड.
वाय दिस इज तुम्ही कोणाक काबार करपाल्या आणि बायलेची भारत माता की जय, भारत माता की जय. अरे भारत माता की कितें जय, भारत माताकूच तुम्ही हे रेप करपाल्या. तुम्ही सकाळी देवाक पांय पडटा आसतले वचून, तुमची काली माँ आसा, दुर्गा आसा, सारस्वती आसा. अरे त्यो बायल्यो तेच रूप तें. तुम्ही खंयच्या पोटांतल्यान भायर आयिल्ले आसा. तुमकां एक बायलानच एक स्त्री असता, ती स्त्रीने तुमकां जल्माक हाडिल्लें आसा. आनी आयज ह्युमॅनिटरी ग्राउंड्स आयज कॉन्स्टिट्यूशन फेल करपाक लागल्या तुम्ही. वेर इज द रायट ऑफ सेक्युरिटी, प्रोटेक्शन, ह्युमन रायट्स. आयज अ गर्ल हॅज टू कम ऑन द रोड्स. बेटी पढाओ, बेटी बचाओ, बेटी पढाओ. अरे बेटी को मार के खा जाओ असली खबरो जाल्ले आसा. आयज खरेंच निशेध करपाचें आसा. वी आर हियर to condemn that incident. We are here, we are all going to talk today because we are the voice of the voiceless in Manipur. I condemn, again I repeat it, again I don't mind. फाल्यां आमचेर अटॅक जावपाक शकता, फाल्यां आमकांय अटॅक करपाक शकता, but we cannot be strangulated, our voices cannot be strangulated. At least I am saying, and we demand peace, we demand justice. मोदीक सांगता, तुजो एक्चुअली अमित शाह, तुजी स्मृती इराणी, तिका जाल्यार लज ना. त्या बायले खरेंच लज ना. जेन्ना हांगा वास्कोत एक भुरग्याचेर रेप जाल्ली तेन्ना येवन नाटक केल्लें. गो बॅक इन द हिस्ट्री अँड सी ऑन द यूट्यूब वॉट नाटक शी हॅड डन, वॉट शी वॉज डिमांडिंग. निर्भयाची केस जाली, कशी नाटक केलें. आनी आयज तूं युनियन मिनिस्टर्स न्ही, यू आर द मिनिस्टर फॉर वायल्ड अँड वुमन अँड दिस थिंग चायल्ड डेव्हलपमेंट. तूं खंय आसा, तुजो आवाज खंय आसा. तुजे चलेचे हांगा इल्लिगल हॉटेलाचेर कितें मेळ्ळें म्हणून तुवें रोडो इशू केलो मुगो. आयज हांगा कोणाकूय बारीक कितें जालें इल्लिगल म्हणून तुमी रोखडे डेमोलिश करपाक भायर सरता. कॉमीक दिसता की थंय तुमी इगर्ज्यो डेमोलिश करपाले आमच्यो. इल्लिगल म्हणटात. यू कॅन फायंड द फॉल्ट्स इन मणिपूर आनी दोन ट्रायब्सां मदें झगडीं घालून तुमी तें डेमोलिश केलात, थंय उजो लायला. आनी हांगा आमचे ओल्ड गोवा जे रिलिजियस स्ट्रक्चर आसा, it belongs to the Catholic fraternity. It is a religious structure. How your BJP leaders, China's bungalow is come up there and that is not demolished. I condemn this and again I repeat it. We are peace-loving Goans. We don't believe, we never discriminate. We are all united. There are Hindus here, there are Catholics here, there are Muslims here. We all live with love and unity. आयज म्हाका दिसपाक ना ह्याच प्रॉब्लमाक लागून आमचे गोंयकार जे 50% गोंयकार आमचे कॅथलीक आर फोर्स्ड बाय this government that they are all making Portuguese passports and are going. Shame that a person like Iris also is forced to go today. ताजे तोंड बंद करपा खातीर म्हाका नाका हें जाल्लें. आमी कंडेम करतात. वी डिमांड पीस, वी डिमांड जस्टीस. आनी लास्ट सांगता प्रमोद सावंताक, आयकता आसतलो खंयच्यानी तूं एसएमई चालू आसा मागीर पळयतलो तूं. मातशें हे जे पुलीस आसा पळय, 2 बसी आसा पळय, तांकां तूं मणिपूर धाड. देव बरें करूं. हांव हर्षा वाडकर, गोवन ST विमेन रिप्रेझेंटेटिव्हच्या नांवान उलयतां. हांव सगळ्या गोवन ST विमेन्साच्या वतीन जे मणिपुराक लास्ट 3 मंथांच्यान जे एथनीक वायलन्स चालू आसा तेजे बेगीनच्या बेगीन ऑथॉरिटीन एक्शन घेवची. अँड ज्या पद्दतीन जे एक्सटेंट ऑफ दॅट वायलन्स हॅड रीच टू द नियरेस्ट क्रायम, I condemn on behalf of all the women and I appeal before the President of India that kindly look into that matter. I appeal before the President of India. I appeal all the authorities and judiciary. Please do a justice for the tribal women all over the India. I am Patricia Pinto. We have gathered here today in solidarity with the women and the people of Manipur. I would expect a lot more women to have come out today. And my appeal is to the women of Goa. Whether you are from Goa or you have made Goa your home, it doesn't matter. If you're in Goa, behave like a Goan. And my appeal that come out with us. It's not only the activists who should come out to fight some issues. It's for everybody. Tomorrow it will happen to y'all, to your children. Who will fight for y'all? It happened in Germany. The same model. Their babies were thrown in the fire. Women were thrown in the fire. The same model happened in Gujarat. When it happened in Gujarat, people were burnt. And the chief minister was silent. Chose to remain silent. Fetuses were cut off, taken off from women's wombs, put on a stick and paraded.
the chief minister was silent. They got away with it. Women were raped. The rapists have been left and they are garlanded and they are given laddus to eat. Is what India is all about? Is this what the BJP government is all about? Raping people? I thought you all spoke about Indian culture and ethos and all that. Where is humanity? It looks like nobody cares for women, nobody cares for children. It happened in Gujarat. Today it's happening in Manipur, another BJP governed place. There also, probably the chief minister has been told to remain silent. This works. It worked in Gujarat. They think it will work in Manipur. And it's going on. So he can't even see women being paraded naked, though his cops could see them all, though his cops were part of giving the women to the mob. But the chief minister didn't know about it. Who are they fooling? Who are they trying to tell that they didn't know anything about this? And I don't expect those rapists to be in jail for long. They'll also be garlanded and given laddus. This is what happens. And remember, in Goa, we have the same government. Will our chief minister also choose to remain silent when our women and our children get raped in Goa? The signs are there. It looks like they're coming for Goa. Wipe out Portuguese culture, wipe out this. We are Goans. We have no enmity with our Hindus, Catholics, Muslims, anybody. We've lived together for a long time. Don't come here and bring this sort of culture even to Goa. So my appeal to everybody, please come out. Don't be scared. Don't be scared of the government. Don't be scared that, oh, my child might lose her job or somebody will not get pension or something else will not happen. If we are together, like sticks in a bundle cannot be broken. If you are separate, you can be broken. So please come out, fight for the people of Manipur. Today it is them. Just because they are far away, we don't care. It's a shame to the people, the women of Goa. If there is a party anywhere, you will find hundreds of women going for the party, whether rain or hot sun or whatever, but they'll be there. But when it comes to show solidarity to those two ladies who were paraded naked, what if it happened to your mother? What if it happened to your sister? And what if it happens to your child? You never know. It can happen. We are not far away from it. So my appeal is, please come forward. Don't be afraid of the government. We have to fight this government. And a very strong appeal, please do not vote for BJP. Thank you. मणिपुराक जो बायलाचेर अत्याचार जाला पळय तेजो सगळ्यान पयलीं हांव निशेध करता. आज खरें म्हणून जाल्यार वर्ल्डाक ह्या आमच्या भारत देशाचे एक बायलेक दोगां बायलांक जे पळय अत्याचार जाला वर्ल्डाक आमकां लज जाल्ली आसा. आनी आज महिला मोर्चा, वुमन कमिशन खंय मेळ्ळें खबर ना. का ती बायलांच उरोंक ना अशें दिसता आमकां. मातशें कितें जालें की रस्त्यार पडटालीं. हे जावंक ना, ते जावंक ना, सिलिंडर म्हारग जाला, पेट्रोल म्हारग जाहा, हे आहा, आमचो सरकार हाडूंक जाय, कमळ फुलया म्हणून बायलांक कडसून फुगड्यो घालून घेतले. लज दिसूंक जाय दादल्यांक. मर्द म्हणटा येयलो आनी बायलांचेर अत्याचार करता. बायलां व्हरता कपलाक लावन घेता, आरत ओवाळून घेता. थर्ड क्लास लोक हे म्हणून हे बायलांकडे हे करता आनी बायलांचोच रेप करता. बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पड़ता. बेटी बचाई ना, बेटी पढ़ाई ना, बेटी को रेप होना है, बेटी का सत्यानाश होना है. ये सरकार ऐसा है. वो सरकार पळय आसा वो झिरो लेवलाचेर खरें म्हटल्यार सरकार आसा. आज लोकांनी जागृत जावपाचें चड गरजेचें आहा. लोक जागृत ना, लोक धमकी दित, लोकांक धमकी मेळटा जॉबाक लागून जावं घराक लागून, नाजाल्यार तुमचे वाडो सगळो उद्ध्वस्त केलो वयतलो, तुमच्या भुरग्यांक जॉब मेळचो ना. तुमचे हे सगळे जर सरकार अशा रितीने भंय घालून जे आपले राजकारण चलयता पळय हे थर्ड क्लास राजकारण. सगळ्यान थर्ड क्लास राजकारण म्हणटा ते आमच्या इंडिया भितर चल्लां. आता इवन जेन्ना सुप्रीम कोर्टाचो जज सांगता आपूण तेजेर एक्शन घेतलो तेन्ना मातशें खंय तरी धांवपाचे प्रयत्न केलो ह्या चोरांनी. 1.5-2 म्हयनो त्यांचो इंटरनेट त्यांचो बंद करून दवरलो. कित्याक
तुमची कारनामे आहा ते कळटले म्हणून. अरे एक बायलेक अत्याचार जाता आनी तुमच्यान कांयच करूंक जायना. पुलीस सर तुमचे मेलेच. जेन्ना जेन्ना तुमकां आमी जेन्ना सोशल एक्टिविस्ट भायर सरता पुलिसांचे सगळे पुलीस तुमकां मेळटा, मागीर तुमकां पळयच मेळना. अरे हाडा मरे मिलिटरी घाला मरे थंय, मिलिटरी घाला न्हू थंय, करा न्हू सगळो बंदोबस्त. सरकार थंय कोणाचें आहा? मणिपूर सरकार कोणाचें आहा? सरकार यांचेच आसा. यू टर्न सरकार ये यू टर्न सरकार फक्त जमोला इलेक्शन के टाइम पे जो देते हैं ना वो सिर्फ इलेक्शन का जमोला है, उसके बाद कुछ नहीं है, उसके बाद कुछ नहीं है. फिर अत्याचार पे अत्याचार. सबंध इंडिया भितर तुम्ही सांगा इतलो अत्याचार हांगासर आमकां जाता. फॉरेनाक बी लोक इतले कमी कपडे घालून सुद्धा भोंवता, थंय रेप जायना आनी आमी आंग धापून भोंवता जाल्यार हांगा रेप जाता. म्हणजे आमचे हांगासरले पळय आसा पॉलिटिक्स लोक हे थर्ड क्लास लोक. तांकां बायल फक्त जाय कित्याक वोटींग मारपाक, तेंची आरत करपाक आनी तांकां फुलां घालपाक. हांव त्या बायलांक सांगूंक सोदता, लज जरा तुम्ही जी फुलां घालता ते अत्याचारी आहा. खंय तरी तुज्या जातीचे बायलेक तेणे नागडे केले आनी सबंद वर्ल्डाक दाखयले. देव सुद्धा भिलो आसतलो, लजलो आसतलो देव, पण तुमकां बायलांक लज दिसना. एक साडी मेळटा म्हणून, कितें 500 रुपया मेळटा म्हणून या चोरांचो कमळ फुलयता तुम्ही. आणि तुम्ही कितें खाता? बायलांचेर अत्याचार तुम्ही वाडयत रावता. हांव त्या बायलांक सांगूंक सोदता की तुम्ही वचून मिटिंगेक गर्दी करता पळय, ही तुमच्या गर्दीचो परिणाम. हे भोगतात ती, तुमच्या गर्दीचो परिणाम दुसरी बायलां भोगतात. तुमचेरूय अत्याचार जाता आसतले, पण कितें म्हणटा न्ही, तोंड धाकपाची रीत आसता तसले तुम्ही करता. वयतात उमेदी, हांगा जर आपयले कोण येवपाची ना. कित्याक येवची ना? आरत ओवाळूंक तांकां फोटो येयलो न्ही, मिनिस्टराक आरत ओवाळ्ळी न्ही, फुलां घातली न्ही आमी, असले काही सगळे तमाशो करपाक आसा. असलो तमाशो करपाक आहा. आज स्मृती इराणी जाल्यार खंय तरी मेलीच अशें दिसता म्हाका. आज ती मेली खंय तरी. आज तिका खंयच काळोख दिसना, सगळो उजेड आहा. ती बरी बसून 2 बियर बी मारता जाल्यार खबर ना. मजा दिसता तांकां, बायलांचेर अत्याचार करप तांकां मजा दिसता. अरे सरकार तुमचे, केंद्रीय सरकार तुमचे, स्टेटाक तुमचे सरकार, सगळे सरकार असताना सुद्धा अशा रितीने अत्याचार बायलांचे कितें सांगूंक सोदता तुम्ही, कितें दाखोवंक सोदता तुम्ही? वोटिंगेक सगळ्यान चड बायलांचे वोटिंग आसता. बायलां मुद्दम वयता की वोट करपाक जाय म्हणून. दादले तरी खंय तरी वचून बसतात, करिना जगमार आमकां नाका म्हणून, पण बायलां वोटिंग चड करता. आज बायलांक लागून कायदो आसा तो खंयच ना. तुम्ही पळयात, डोमेस्टीक व्हायलन्साचे पाड पडलेले आहा. कोर्टान एडवोकेट दिता फ्री, तेय पाड पडलेले आहा. तो एडवोकेट थंय मेळना, त्या बायलांक वर्सांच्या वर्सां त्या कोर्टान पाड पडला. आनी आतां हे पळया, रेप दिसान दीस वाडटा. एक सेकंडा भितर रेप आहा हांगासर. ह्या इंडिया भितर एक सेकंडा भितर रेप आहा. कोण पळयता? कोण पळयता? स्लोगन व्हडले, स्लोगन व्हडले, देखावे व्हडले आनी झिरो लेवलाचेर हो सरकार. आमी आज हांगासर येयल्या फक्त तेंचेर निशेधूच करपाक न्हू. असले सरकार फालतू तांकां घरा धाडपाची खरें चड गरज आसा. आनी हे बायलांनी करपाची. मातशें पळयात ते बायलेक, जी बायलां भायर सरानात पळय, आरती वळोंक भोंवतात पळय, फुलां मारूंक मिनिस्टराचेर भोंवता पळय, कमल फुलोक भोंवतात पळय, त्या बायलांक सांगूंक सोदता हांव की ती बायलेची दशा पळया. स्वताक त्या जाग्यार उबे करा, स्वताक त्या जाग्यार उबे करा. तुमच्या चेडवाक उबे करा त्या जाग्यार आनी दाखया तुमची कापासतात. असा कापासतात तुमकां बायलांक. फक्त तारा करतले, कुतिनो करतले, शंकर करतलो आनी कोण करतलो म्हणून तुम्ही पळय नाका. हे तुमची आनी आमची जबाबदारी आसा. आनी जोपर्यंत तुम्ही हे सगळे बंद करचे ना, हे कुत्रे अशेच आमचो छळ करतले. देव बरें करूं तुमकां. माझे नाव शंकर पोळजी. सगळ्यात पयलीं हांव 3 फावटी राम नाम सत्य है, राम नाम सत्य है, राम नाम सत्य है म्हणटा आनी तोंडार हात मारता. कित्याक आयज डेमोक्रेसी मेली. आयज डेमोक्रेसी मेली आनी म्हाज्या आईचो रेप केलो, भयणीचो रेप केलो. सर तुमी स्कुलान शिकयतना आमकां ल्हान आसतना ऑल इंडियन्स आर माय ब्रदर्स अँड सिस्टर्स म्हणून शिकयता. सो आयज आमच्या सिस्टरीचो रेप अक्षरशः. आयज भारत माताचे कपडे काढले हेंच्यांनी
आणि आमचे राजकारणी असेंब्लीन बिझी आहा हो विषय घेयनात ते तांकां उलोवनशें दिसना भारत माता कोण भारत माता ही भारत माता कितें हिच्या पोटांसून तुम्ही जल्माक येयल्यात ही भारत माता ज्या आवयन जल्माक घातले तेचेच कपडे काढले तेचेरूच रेप आणि आयज तुमकां हे राजकारण्यांक सोबता रे शब्द ना म्हाजे कडेन उलोवपाक आणि तुमकां सांगपाक की आयज हे जे चल्लां न्हू दिस इज अ टोटल मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी म्हणटा ती ना आणि म्हाका तुमचे कडल्यान अपेक्षाच ना रे कित्याक सांग म्हाज्या भयणीक सिद्धी नायकाक न्याय मेळोकूच ना हांगासर सिद्धी नायकाची जी बॉडी आहा न्हू ती जे अवस्थेन मेळयली त्या अवस्थेन सगळे गोंयकार भायर सरोंक जाय आसलेले आणि आमच्या त्या चेडवा खातीर झगडोंक जाय आसलेले पूण सरोंक ना ही बायल एकटीच झगडली तिच्या खातीर ही पयले एक वर्सभर हीच उलयली तारा केरकर झगडटाली आणि ह्याच आझाद मैदानाचेर येवन भाशणां दिताली कोणें सपोर्ट करूंक ना आणि आयज जाल्यार म्हाका दिसना की तुमकां कोणाक पडलेलें आहा खंय रावा घरान रावा मजा करा ऐश करा भारतीय जनता पार्टी तुमकां सपोर्ट करतली भायर सरो नाका बायलांक सुद्दां सांगता भायर सरो नाका नाल्यार तुमचे ते पयशे वयतले म्हयन्याक पयशे मेळटात खबर आहा तुका ते पयशे वयचे ना अकाउंट कितें रेप जावनी मर्डर जावनी आणि चल्लात मरे ल्हान रे 8 वर्साच्या भुरग्यांचेर आणि 2 वर्सां भुरग्यांचेर आमच्या गोंयान एक्झाम्पल आसा मरे कोणाक फरक पडला हे जे 40 जाण थंय बसल्यात न्हू आणि आमकां जी भाशणां सांगतात न्हू ह्या टायमाचेर पोकळ भाशणां ती काय कामाची ना जर तुम्ही आयज मणिपुरा खातीर कितें मणिपूर हो भारताचो एक अंग आणि जे मणिपुरान जाला न्हू ते हांगासरूय जावंक शकता कित्याक सांग आयज तुम्ही जी भाशा उलयतात न्हू ती हिंदूंक आमकां क्रिस्तावांक आमकां आणि मुस्लिमांक आमकां सेपरेट करपाची भाशा उलयता पूण हांव गोंयकारांक सांगता तुम्ही जे ह्या शाळेंनी आणि शिकल्यात खबर आहा तुका पाद्रीच्या माद्रीच्या शाळेंत शिकल्यात न्हू तेतून शिकून तुम्ही कोण PSI जाले कोण कॉन्स्टेबल जाले कोण ऑफिसर जाले कितें रे कोण इंजिनियर जाले कोण सायंटिस्ट जाले कितें ह्याच शाळेंनी शिकून हे जे नरभक्षी सांगतात म्हणून हेंकां बळी पडो नाका हे आपल्या फायद्या खातीर तुमकां जय श्रीराम म्हणपाक लायतात जय श्रीराम कित्याक हांव रामाचो भक्त पूण रस्त्यार रावन कित्याक रे बोब मारू तुम्ही सांगतात म्हणून हांव जाय तेन्ना म्हाज्या देव घरांत रावतलो रामाचो जप करतलो कितें रे रामाचें नांव घेवन राजकारण करूं नाका आणि लोकांक आयज बायलांक तुमकां कितें दिसता जाणा की हे जे राजकारणी आहात न्हू हे देव भक्त तुम्ही देवळां बांदली तेंची पूण हे नरभक्षी आयज कितें करूं म्हटलें तें पळया मरे अरे मणिपूर एक बारीकशी स्टेट आणि ती स्टेट तुमचे कडेन कंट्रोल जायना न्हू हातीन कांकणां घाला आनी नाचा वचा आनी कितें आणि आयज एक्चुअली ते प्रेसिडेंट रूल लागपाक जाय आसलेलो आयज हे जे चल्ला थंयसर ते प्रेसिडेंट रूल लागूंक जाय आसलेलो पूण आयज लागना कित्याक तुमची दादागिरी हुकुमशाही तानाशाही कितें रे आयज म्हाका जाल्यार हें दिसता कितें सांग आयज आमी जे भारतीय आहात न्हू कितें आमी कमजोर पडले आयज आमच्या हातीन सत्ता आसली लोकांच्या पूण आमी काडून ह्या राजकारण्याच्या हातीन दिली आणि ह्या राजकारण्यांनी आमच्या डेमोक्रेसीचो रेप केलो अशें हांव म्हणूंक शकता हांव गोंयकारां कडेन तुमचे कडेन मागता ह्या राजकारण्यांक बळी पडो नाका हेंच्यांनी आपली घरां भरल्यान पोटां भरल्यान हेंचेर जर आयज ईडीची रेड मारीत जाल्यार कोटी मेळटले आनी आयज आमी कट्टी घेवन भीक मागता हांगासर कितें आयज पयले तुम्ही स्लॅब पडलो खंय रस्तो सारको ना खंय आनीक सारको ना हेंची स्टेटमेंटां पळया आपूण केला मरे छाती टोकून सांगता तोंडान दाट जाल्यात सारखे हेंकां आमी जनता दरबारीन असले दरबारान येयलेले नाका कित्याक हेंचे भांडे फुट्टात म्हणून आयज 2 शब्द उलोवन हांव इतकेच सांगूंक सोदता गोंयच्या बायलांक जशी तुम्ही पयलींचो सरकार आसलेलो आणि रस्त्यार देंवताली कळ्ळें तुका आणि निशेध करताली सिलिंडर वाडलो म्हारगाई जाली हें जालें तें जालें आयज टोटल काबार जाल्लेले आहा आयज तुम्ही भायर सरपाची गरज आसा कित्याक सगळ्यांत श्रेष्ठ ही नारी शक्ती आणि नारी शक्ती जर कमजोर पडली ईच अँड एव्हरी घरान अशें रेप जायत रावतले देव बरें करूं सबंद गोंयचे जनतेक तितली तिडक आयिल्ली आसा ती आतां तिडक आमच्या कांय भावांनी आनी भयणांनी व्यक्त केल्ली आसा हांगा आसा एक 40 लोक आसा आतां हांगा पयले जाल्यार आनी तुमी पळयतले हांगा कितले पुलीस आसा ते हांगा पळय एक पुलिसांची बस हाडून दवरल्या हें कशें जाता कोणेच सांगूंक ना पुलिसांक की आज हांगा ह्या आझाद मैदानाचेर कोण येवपाचें आसा आनी निशेध करपाचें आसा म्हणून तांकां इंटेलिजन्स रिपोर्ट मेळ्ळो आनी ते आपल्या कामाक आयले आनी 4 मेयाक जे हांगा मणिपुरान जी घटना जाल्ली ते 75 दीस कोणाकूच खबर ना म्हणटा चीफ मिनिस्टराक खबर ना म्हणटा होम मिनिस्टर थंय मिटींग करून वयता ताका खबर ना म्हणटा आनी प्रायम मिनिस्टराकूय खबर ना म्हणटा अशें शक्य आसा अशें शक्य जावंकूच शकना हांव हाजेर उलयलां डेली बेजीस पुलिसांचे रिपोर्ट डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटाक आनी होम डिपार्टमेंटाक डेली बेजीस वयता सो येदे मोठे बंडल आनी फोट्यो मारून
जें घडलेलें जर ताचो व्हिडिओ भायर सरूंक नासलो जाल्यार आज कांयच जावंक ना अशें म्हणटले आसले. आनी आमच्या तारान एक स्मृती इराणी म्हणून हे मिनिस्टर आसा वुमन चायल्ड वेलफेअर तिचो उल्लेख केलो म्हणून सांगता. हांव नकळो कोण उलयले जाल्यार हाजेर पयलीं 2015 फॅब इंडिया म्हणून हांगा एक स्टोर आसा कांदोली काय कालांगूट कांदोली. त्या फॅब इंडियान गेल्ले कडेन ह्याच स्मृती इराणीक कोणे तरी बुरकान तोंड घालून पयलें म्हणून एक एलिगेशन आयलें. आनी तेन्नाचो सरकार बीजेपीचो सरकार हांव आशिल्लो म्हणून सांगता. जी धांवपळ स्टार्ट जाली ह्या पुलिसांची त्या फॅब इंडियाच्या कामाक आशिल्ल्या त्या भुरग्यांक धरून व्हरून मारून मागीर उपरांत कितें जालें तें कोणाकूच सांगूंक ना. खरेंच ते पळयताले काय कितें करताले ते. आनी ही आज वुमन अँड चायल्ड डेव्हलपमेंट जी युनियन मिनिस्टर आसा ती सामकी दुर्लक्ष करून बसल्या येदे मोठे घटनेचेर. पळया तुमी तिका फक्त कोण तरी एलिगेशन असले कोण पळयता म्हणून कपडे चेंज करतना. आनी आज येदो व्हडलो अत्याचार जाला. शी इज रनिंग अवे फ्रॉम इट, जस्ट रनिंग अवे फ्रॉम इट. तर हे सगळे जे आजीर जाले हांगा ताणें कंडेम केल्लेच आसा. हांव करीत आयलां आनी परत एकदां म्हणटा हें जावंक जायना असलें. आनी ह्या सरकारान जें कितें चल्लां आज तुमी आमची कवरेज दिता. काल पळय हांगा गोवा एसेंब्लीन BBC बॅन करपाक हे MLA भाशणां दिता. कोण भाशणां दिता रे? काँग्रेसीन हे भाड्याक गेल्ले ते काँग्रेसींतल्यान BJPन गेल्ले ते BBC बॅन कर म्हणटा. हें अजाप दिसना तुमकां? तरी सुदैवान तुमी आज आमी कितें उलयता ते कवर करता. फाल्यां तुमकांय बॅन करूंक शकता. ही परिस्थिती येवपाक जायना. ह्या डेमोक्रेसीन जे आमकां रायट दिल्ले आसा, हे फावंडींग फादर्स जे आसा ह्या देशाचे ताणें आमकां रायट दिल्ले आसा, ते रायट कायमचे आमी दवरून झगडटले ही आमी तुमकां खात्री दिता. जे कितें मणिपुराक चल्लां ताचो निशेध करपा खातीर रामा काणकोणकार जो कॉल दिलो ताज्या खातीर आयलो हांव हांगा टू एक्सप्रेस माय सॉलिडॅरिटी विथ द कॉज ऑफ मणिपूर एंड टू एक्सप्रेस अ डीप सेन्स ऑफ एंग्वीश जे मणिपुराक घडले. आनी ताजो सगळ्या स्तरान देशान सगळ्या देशान इंटरनॅशनली इनफॅक्ट निशेध जावपाक जाय. ताजो हांव खर निशेध करता. आनी दीस वायलन्स दॅट इज गोईंग ऑन इन मणिपूर आनी कितें मणिपुरान जे 3 मे ते आतां पर्यंत जे चालू आसा, काल सुद्दां पळयल्या टीव्हीचेर सगळे वायलन्स आसा ते. सो ते स्टॉप जावपाक जाय. हाज्या खातीर आमी स्ट्रॉंगली कंडेम करतात जे कितें मणिपुरान घडलां तें. पार्यो गांवकार, आज मणिपुराक कितें घडलां तें सगळें अख्ख्या देशाक खबर आसा, अख्ख्या वर्ल्डाक खबर आसा. पूण हें घडलें कित्याक लागून जाल्यार आयज आमच्या देशाक आनी गोंयाक हो नालायक सरकार आसा, हें मेन कारण आसा. आयज ताबडतोब मणिपूरच्या सीएमान राजिनामा दिवन सायडीन सरपाक जाय. आनी तो राजिनामा दिना जाल्यार पीएमान तेजी राजिनामा घेवपाची गरज आसा. आनी हो तर राजिनामा घेवपाक पीएम शकना जाल्यार पीएमा सुद्दां त्या पदाचेर रावपाची गरज ना. तेणें ताबडतोब राजिनामा दिवन पीएमान सायडीन सरचें. एक आदिवासी जे महिलाचेर अत्याचार जाता तेची मनशाचेर आनी किंमत ना तरेन थंय अत्याचार जाल्लो आसा. हो नारी शक्तीचेरूच न्हू जाल्यार ते अख्खे जगाचेर तेचो अत्याचार जाल्लो. आदिवासीचेर अत्याचार जाल्लो ना, ते प्रत्येक नारी शक्तीचेर अत्याचार जाल्लो आसा. आणि आयज हो घटना घडलेली केन्ना 4 मे. आणि जेन्ना नेट चालू जालो तेन्ना हो व्हिडिओ व्हायरल जालो. हांव मोदी सांगपाक सोदता मणिपूरचे जे नेट सिस्टम बंद केलेले आहा ती चालू कर. अशे अक्षरशः कितलेशे व्हिडिओ व्हायरल जातले, अख्खे जगभर कळटले हा व्हिडिओ. हांगा मणिपुरा हे चल्ले कितें आनी तुज्या ह्या इंडिया भितर चल्ला कितें आनी तूं कसलो नालायक गव्हर्नमेंट चलयता हे अख्खे इंडिया भितर कळटा, अख्खे संवसाराक कळटले. तुका सांगपाक सोदता ह्या माध्यमांतल्यान हांव सांगपाक सोदता नरेंद्र मोदी जी आप जाग जाओ, नहीं तो आपको जगाने के लिए हम गोवा से भी आंदोलन करने के लिए इधर तैयार है. एक आदिवासी घर से, अपने गांव से, प्रत्येक इंडिया से हम मिलकर तुमको इधर से भगाने का हम डिसीजन ले चुके हैं. और अगर आप सीएम का इस्तीफा नहीं ले सकते हैं तब भी हम यूएनओ में जाने के भी ये हिम्मत रखते हैं. यूएनओ में भी हम जाएंगे. तो हमारी राष्ट्रपति है, राष्ट्रपति को भी मैं समझाना चाहता हूँ, बतलाना चाहता हूँ
कि आप जो है इस पर चुप्पी जो आपने चुप्पी साध के रखी है उसको हटाइए, उसको बंद करिए और सुप्रीम कोर्ट के साथ में मिलकर कुछ डिसीजन ले दीजिए। आज मणिपुर में इंसान इंसान को नहीं पहचान रहे। मैं आपको इसलिए हिंदी में इसलिए समझा रहा हूँ, शायद आपको जो गोवा में जो बैठे हैं वो रॉन्ग डिसीजन देंगे, इसलिए मैं आपको हिंदी से मैं बता रहा हूँ। देवबारी करो। सगळे गोंयकार सप्रेम नमस्कार आणि अस्सलाम वालेकुम। हांव सरफराज। आतां तुमकां खबर आसा सगळे मणिपूर कितें जालां, तुमकां सांगपाची गरज ना की एक चेडवाक नागडे करून तेजे प्रायवेट फंडाक हात लावन ते सगळे दुष्कर्म केला आणि रेप केला। आतां एक व्हिडिओ 4 मेक जाल्लो आणि आय 19 ऑगस्ट जुलयाक तो रिलीज जाला। असले कितलेच व्हिडिओ आसा आणि खूबशे व्हिडिओ भायर येवपाचे आहा। अक्षरशः म्हणजे पळोवन आमचे दुखता, कित्याक ते चेडवाक कितें जाल्लें आसतलें। आमचे म्हाका सुद्दां चेडूं आसा, भयण आसा। जर ही BJP राज मणिपूर आनी थंय मायनॉरिटी कमी आहा, ओके, आनी ते मुस्लीम सुद्दां कमी आहा, तेका लागून मुस्लीम तेणी टार्गेट करूं ना। फाल्यां जर थंय मुस्लीम जर चड जाल्ले आसतले ते सुद्दां तेका टार्गेट करपाचे। आमी कितें म्हणटा, बाबा हो गोंया राज आहा, हांगाय कॅथलीक आसा, चड आसा, मुस्लीम आसा, हिंदू आसा, तुमी हांगा फूट घालपाचे प्रयत्न करनाका। तुम्ही आमकां सगळ्यांक खबर आसा, 15 वर्सां हांवें मार्केटान हांगा तेन्ना हांवें पळयलो कितें बजरंग दल, शिवसेना हांगा खूब जाण येयल्ले, कितें एक इश्यूचेर ते सगळे शॉप बंद करपाक लागले। गोंयकारांनी तांकां म्हणजे नाक केले, आमी शॉप बंद करचे ना, झगडी केले तेंचे कडेन, तांकां भायर काडलो। आतां कितें जाला, हे सगळे एक्टीव जाला परत, करणी सेना, बजरंग दल आनी खूब हिंदू सगळे एक्टीव जाला। आतां हे आमकां हांगा भिरांत कित्याक दिसता, कित्याक ही BJP स्टेट आनी हांकां पावर गावता थंयसून, तांकां पावर गावल्या थंय। अरे आतां तुमकां सांगता, मणिपुरान मरे ऑलवेज विल कम BJP, बिकॉज ते मरे सगळे कॅथलिकाचे वोटर सगळे काबार केलेले आहा तेंचे। हेजे एका लागून हे टार्गेट केल्लो आहा। थंय मणिपुरान BJP येवपाक फूल की 10 वर्सां, 15 वर्सां, 20 वर्सां हे केन्नाच येवचे ना। तेका लागून कॅथलिकांचे तेंचे सगळे वोट, तेंचे घरां, तेंचे चर्च सगळेच वाट लायला तेंच्यांनी। हे BJP सरकार असले आहा, हे राजकारणी मरे घाणेरडे राजकारणी हेंची, हेंकां मरे वोट सुद्दां मारपाक 10 फावटी चिंतूंक जाय। म्हाका हे दिसता, म्हाका दुख्ख दिसता, कित्याक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भुरगे ना, जर एका चेडूं हाडलें न्हू, एका मरे ते मणिपूर चेडवांचें कितें जालां पळय तेका दुखपाचें आनी तो स्टेटमेंट सारको घेवपाचो। तो तेणी 75 डेज लायलो तेका। हे सारकें आमी निशेध करता आनी आमी तुमकां सगळें सांगता, बाबा नेक्स्ट टायम तुमी वोट मारतना चिंतून मारा। थँक्यू। अशें आमच्या देशान जें कितें घडटा तें सारकें ना। हांव आयज 2 उतरां म्हजी उलोवपाक हिंगा उबो आसा। जे मणिपूर ते ट्रायबल लोकांचेर, आमच्या लोकांचेर, आमच्या बायलांचेर, आमच्या आवयांचेर जी अन्याय जाल्या ती अन्याय हांव कंडेम करता। जे BJPच्या सरकार जे स्टेटान आसा, म्हाका दिसता आमी ट्रायबल लोक, आमचे ट्रायबल लोक आमी सुरक्षान ना, हे दिसून येता। आनी जे पर्यान BJPचो सरकार ह्या देशान राज करपाक लागलो, ते पर्यान ह्या आदिवासी लोकांचेर, आदिवासी बायलांचेर, आदिवासी भुरग्यांचेर, आदिवासी जे पळय आमचे कम्युनिटी आसा तेंचेर खुबसो अत्याचार जाल्लो आसा। हे सारकें ना। आनी म्हाका दिसता आदिवासीच्या लोकांक BJPक ह्या फुडें तेंको दिवपाची गरज ना आनी आजची ना, आमचो सपोर्ट तेंकां आजचो ना। आयज तर आमच्या ह्या स्टेटांनी जे पळय आमचे आदिवासी लोक आसा तेंचेर तर रेप जाता, तेंचे मर्डर जाता, तेंची घरां लासून वयता, तांच्या धर्माचेर अत्याचार जाता, जाल्यार म्हाका दिसता आमी आदिवासी लोकांक गोंया, म्हाज्या गोंयच्या लोकांक एक उलो आसा की आमी BJPच्या बारबर कशेंच रावपाक ह्या फुडें शकचे ना आनी आसचे ना। म्हणूनच आयज हांव निश्चित करता आसतना एक उलो मारता आमच्या सगळ्या आदिवासी लोकांक, जावं गोंयच्या दुसऱ्या स्टेटांचे, की ह्या BJPच्या सरकाराक
आमी हे फुडें आनीक सत्तेक हाडपाक दिवपाक जायना आनी दिवनाकात. कित्याक आयज आमी पळयला इतल्या वर्सां हे 10-9 वर्सां आमी पळयला कितलो ह्या बारीक लोकांचेर, बारीक समाजाच्या लोकांचेर आनी आदिवासी करून आदिवासी बायलांचेर कितले अत्याचार जाल्या पळय ते आनी कितले पळय हे लोक त्रासान पडलेले आसा पळय ते सगळे वाटेनी आमी त्रासान पडलेले आसा. म्हणून म्हजो एक उलो आसा आमच्या आदिवासी भावांक, आमच्या ट्रायबल लोकांक आनी भाव भयणांक, बीजेपीक आनी ह्या फुडें आमी तेंको दिवपाक जायना आनी दिनाकात. जरी तर आमकां सुसेग जाय ह्या देशान, आमच्या भारत देशान आमी भारती म्हणून, आमी हिंदुस्तान म्हणून आमकां रावपाक तर बरे भशेन हाक मेळपाक जाय जाल्यार आमी बीजेपीच्या सरकाराक, जे बीजेपीचे जी पक्ष आसा त्या पक्षाक आमी पयस दवरपाची गरज आसा. सगळ्यांक आयिल्ले लोकांक हांव खरे गोंयकार जे म्हणटा पळय त्या लोकांक हांव थँक्यू म्हणटा. आनी थँक्यू इतले लागून म्हणटा की जेन्ना गोंयान, जेन्ना हे भारतान कितें जाता पळय तेन्ना आमी म्हणटा, सदांच आमच्या मनान आसा की वी आर प्रावड गोंयकार. पूण भारतान चल्ला आनी थंय चलता थंय लोक पळयतले. पूण आयज दाखोवन दिल्लें आसा की हे सगळे गोंय सुद्दां ह्या भारताचेच. आनी आयज हांव सांगूंक सोदता सरकाराक की तूं राम राज्य म्हणटा पळय आनी सकाळी उठून मॅसेजी येतात जय श्रीराम म्हणून. आनी ताका आयज हांवें दाखयलें, ताका हांवें व्हिडिओ तो धाडलो बायलेक जे बायलांक आमच्या अक्षरशः नागडी केली ती ट्रायबलांक, त्याच्या नंतर तेचे जाप ना, जय श्रीराम म्हणटा तुम्ही. आणि हे जे चल्ला हे राम राज्य रे, हे रावण राज्य मरे. आणि हे रावण जे आसा ते अमित शाह आणि नरेंद्र मोदी. आज म्हाका कळना की तुम्ही ह्या विकेच्या पयलीं पळया एक ट्रायबल मंचाचेर तुम्ही मुत्ता सिगरेट घेवन आणि रोखडेच आणि थोड्या वेळान न्यूज व्हायरल जाता की नागडी बायला करून अक्षरशः 100 लोकांनी तांकां नागडी करून मेली आणि तांचे बलात्कार केले. हे रामराज असले तर तुमचे रामराज न्हू, ते रावण राज्य बोलले मरे. कसले राम प्रमोट करता तुम्ही आणि कसले रामराज रे. हे रामराज जय अक्षरशः आमचे सीता माता म्हणटा पळय ते सीतेक तुम्ही अक्षरशः ओढून व्हरता आणि तिका नागडी करून व्हरता. हे रामराज. आणि आयज हांव विचारूंक सोदता मोदी है तो मुमकिन है. आज सरकाराक सांगूंक सोदता ह्यो स्लोगन जो आसा पळय मोदी है तो, जे आमची जनता आसा, जी आमची बायलां आसा तांकां रेप करपाक मोदी है तो मुमकिन है. नाजाल्यार आनी दुसरो कोण इतले ताका काळीज तरी आसतले, ताच्या मनान काळीज तरी आसतले. आपले भुरगीं मुद्दाम हांव विचारूंक सोदता, हांव प्रमोद सावंताक विचारूंक सोदता. तुम्ही काल बीबीसीचे डिस्कशन मोदीचे नाव पिड्यार करीत म्हणून त्या बीबीसीचे तुम्ही तुमच्या डिस्कशनाक हाडले. तुका हांव विचारूंक सोदता एक वायट धरी नाका, तुझ्या बायलेचेर ना भुरग्याचेर तीच गजाल जाल्ली जाल्यार तूं कितें करपाचो? या बीबीसी दवरपाचो काय त्यो गजालीचेर डिस्कशन दवरपाचो? आनी तुवें कितें केलां अशें हांगासर गोंयान जावचें ना म्हणून सिद्धी नायकाक केले. 2 भुरग्यांक एसटी समाजाचे जोडून मारले. ताजेर पॉलिटिक्स खेळा तुम्ही. बीजेपी सरकार निवडून आयले आणि आयज तांकां जस्टिसूय मेळना. पूण तुम्ही जितले जे एसटी समाजाचेर अन्याय करता पळय तांकां यूज करता तुम्ही. श्रीमती मुर्मू तुम्ही कितें केलें? तिका बायल मनीस म्हणून प्रमोट केली की बाबा आम्ही फर्स्ट टाइम प्रेसिडेंट जे आपण बायल म्हणजे एसटी करतले. आणि तिच्या कार्डा वयल्यान सगळे वोट बँक जी जनरेट केली पळय तुम्ही. आयज हांव विचारूंक सोदता श्रीमती द्रुपदीजी, तिकाय विचारूंक सोदता आयज तुकाय वायट दिसना? तू एसटी समाजाची, तुकाय वायट दिसना जे कितें घडलां ते तुका दिसना की तुमच्या बायलांक जे आहा पळय अक्षरशः नागडी व्हरता म्हणून ऑल ओव्हर वर्ल्डाक आमकां इतली लज. आनी पाकिस्तानाक उलयता. अरे पाकिस्तानाचे उलयनाका तुम्ही. इलेक्शन पावले काय न्हू हे इन्सिडेंट पुलवामा हे करून मागीर पाकिस्तानाचे थंयसर बोट दाखोवप. अरे तुमच्या इंडिया आमचे इंडियन पळया कितें जाता ते. अक्षरशः इंडियन पळया 80 दीस लागले रे. शेअर म्हणटा मरे मोदी 80 दीस लागले रे. 80 दीस हुनराक सुद्दां भायर सरपाक 80 दीस लागपाना. जर तर भायर तेच्या फॅमिलीक तर कितें प्रॉब्लेम जाले नाल्यार भायर भुरग्यांक तूं उंदीर मरे. उंदराचे पास्ट मरे तूं. शेअर म्हणटा खंयचो शेअर रे? खंय रे शेअर? 80 दीस जाले मरे. तुझ्या मणिपुराक झळटा मरे हांगासर ट्रायबल झळटा मरे सगळे. आनी तुका भायर सरपाक मातूय जायना. तुमी कोणाक सांगता रे? आनी तुमकां अधिकार रामाचें नांव घेवपाक तुमकां अधिकार ना. तुमी रावण जाल्ले आसात. आनी त्या बायलांक सांगूंक सोदता हांव जी तुमकां दिसता पळय एक काल निलेश काब्राचो व्हिडिओ व्हायरल जातालो थंयसर कमळ फुलोया म्हणून. अरे भुरग्यांचो रेप करपाक कमळ फुलोया रे. भुरग्यांचो रेप करपाक जाल्यार भुरग्यांक मुखार काडा.
तुमकां लज आनी ती भुरग्यांक हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां, जी भुरगीं ह्या आवयची आसा ती पळयता पळय त्या भुरग्यांक विचार करूंक सोदता हांव. कित्याक ही बायलां सर समजोवपाची ना, तांकां फक्त 500 रुपयान 1000 रुपयांनी तांकां आपले जिवीत ते सोल्ड केल्ले आसात. हांव त्या भुरग्यांक विचारूंक सोदता, त्या बायलांच्या भुरग्यांक विचारूंक सोदता. हांव इतलेंच विचारूंक सोदता तांकां की तुमच्या वांगडा तर अशें जालें जाल्यार तुमी आवयक भायर धाडटले हेंचे कमाळ फुलोवपाक. भावांक विचारूंक सोदता, तुम्ही म्हणटा मरे रक्षाबंधन, मागीर मदर्स डे, मागीर हेजो दीस तेजो दीस सेलिब्रेट कित्याक लागून करता सेलिब्रेट रे बाबा न्हू? प्रोटेक्ट करपाक तर जायना, कित्याक लागून करता रे बाबा न्हू? तुम्ही इमॅजिन करा, हांगासर निर्भया अशी केस तिका जस्टीस मेळटा 8-10 वर्सांनी, आणि आयज ट्रायबल लोकांचेर तुम्ही अन्याय जो केल्लो आसा आणि हे सगळे षडयंत्र आहा पळय ट्रायबल लोकांक एक्झिस्ट हांगासर काबार करपाचे हे बीजेपी सरकार सध्या करता. आणि बीजेपी सरकाराक एक सांगून सोदता हांव, तुम्ही जी ही नाटकां चलयली आहा पळय सगळ्या कडेन, आमी ट्रायबल लोक ओगी रावचो नात. हांव इतले विनंती करता, आमचे 1,60,000 लोक जे ट्रायबल कम्युनिटी आसा, क्रिस्तांव गावडे जावं, हिंदू गावडे जावं, नव हिंदू जावं, हे सगळ्या लोकांनी चिंतपाची गरज आसा. तरी तर एक नागडे बायलेक तर थंयसर व्हरता आनी हांकां मात पडले ना मोदीक, जाल्यार हो सरकार तुमचो न्हू, हो सरकार तुमकां रेस्पेक्ट दिना. आणि आज म्हाका हेंय वायट दिसता की जेन्ना तुम्ही हे इव्हेंट मॅनेजमेंट चल्लेले आसा पळय, पयलीं सिगरेट हातीन घेवन मुतप त्या मनशाचेर, मागीर तेका थंयसर हाडपाचें आनी ट्रायबल लोकांचे पांय धुवपाचे चीफ मिनिस्टराक. जाल्यार एक सांगूंक सोदता, हांव एक काम करता, आमचे सगळे ट्रायबल लोक आहा पळय, तुम्ही असेंब्लीन जितले आहा ते लायनीन रावा, पार्लमेंटान लायनीन रावा, तुमचेर मुत्ता आणि मागीर ते जे कितें मुतलेले आहा पळय ते सोकाट करूया. कितें चल्लां? पयलीं मुतप आनी तेजे मागीर पांय धुवप, मागीर आमी पांय धुवपा येता तुमचे. हे चल्लां कितें रे? हांव सांगता की भारतान जे कितें चल्लेलें आहा प्रेझेंटली पळय, आमकां सोसना. आमी चुकले, आमचे एसटी समाज चुकलो, खुबशे चुकले. आमी राम मंदिर रामराज हाडटले म्हणून चिंतले, पूण हे रामराज न्हू भावानो, हे रावण राज हाडले तांच्यांनी. आणि हांव सगळ्या एसटी भावांक इतलेच सांगूंक सोदता, विनंती करूंक सोदता, हे कोणूच न्हू. आणि जे आमदार निवडून येवन असेंब्लीन गेल्ले आसात, समाजाच्या नांवान तुम्ही वोट मागतात. बहुजन समाज तो बहुजन समाज तुमकां इलेक्शना टायमार लागीं येतात, पूण जेन्ना हो अत्याचार जाता तेन्ना बहुजन समाज दिश्टी पडणार आहे. त्या बहुजन समाजाची बायल नरती तेन्ना बहुजन समाज आणि तुमकां प्रोटेक्ट करपाक बहुजन समाज तेन्नाच प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचे बहुजन समाजान. तुम्ही सगळ्यांच्यात पयलीं अन्याय केला मरे. हांव जर श्रीमती मुर्मूक विचारूंक सोदता, तूं एसटी समाजाची बायल न्ही, सो तुज्यो रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें? पॉपेप कशें जावन ओगी रावची? अरे कितें चल्लां कितें? म्हाका दिसता आमी गोंयकार एकठांय आसात आणि ही मेसेज जी आसा पळय पूर्ण इंडियेन वचपाक जाय की आमी समाज एकठांय आसात. क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम हे सगळे एकठांय आसात आणि हे गजाल जी आहा पळय हे आमी जावंक दिवचो ना. आमचो मुवमेंट चालू उरपाक जाय. आणि दुसरी गजाल, एक लास्ट वॉर्निंग दिवंक सोदता हांव की जे चीफ मिनिस्टरान सांगिल्ले आसात की तुमची भुरग्यांची काळजी जेन्ना रेप जाल्लो तेन्ना तुम्ही घेवपाची. जरी तर तुका दिसता की आमची काळजी आमी घेवपाची, जाल्यार तुका पांये पडटा, तुका आमी असेंब्लींतल्यान काडून भायर हाडच्या पयलीं तुम्ही रिजायन जावपाचे. थँक्यू.